Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. 33% women reservation bill को इम्प्लीमेंट करने के लिए पूरे देश में आंदोलन कर रही है। दिल्ली में बैठी बीजेपी सरकार महिला विरोधी सरकार है। कानून पास हो गया, 33% वुमेन रिजर्वेशन बिल पास है, इंप्लीमेंट क्यों नहीं हो रहा? आज देश की आधी आबादी महिलाएं पूछ रही हैं देश के प्रधानमंत्री जी से। संसद सत्र चल रहा है, जैसे ही संगठन का निर्माण होगा, हम उसके साथ गोवा विधानसभा का और मुख्यमंत्री का घेराव करने वाले हैं। कारण यह है कि महिलाओं के प्रति अपराध गोवा में निरंतर बढ़ रहे हैं और गोवा में बीजेपी की सरकार इसे लेकर बिल्कुल गंभीर नहीं है। बेटी बचाओ का जो फंड है, 80% वो फंड प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्रियों ने अपने एड और विज्ञापनों पर खर्च कर दिया है। एकदम लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला म्हटल्याचें सांगूंक शकता आनी इनफ is enough. दर एक दिसा रेप, किडनॅपिंग, मर्डर, हे बायलां विरुद्ध जो वायलन्स, डोमेस्टीक वायलन्स, हे सगळें चालू आसा आनी ह्या सगळ्या हितून खंय आसा सरकार, खंय आसा, कितें सपोर्ट तेंचो? बायलांक जेंचेचेर अत्याचार जाता, ती जर भायर सरली आनी आमी म्हणटात आमचे संरक्षण करणारे पुलीस नाल्यार सरकार नाल्यार गव्हर्मेंट, ते सुद्दां अप्रोचेबल नासता। टायमली एफआयआर फायल करपाक गेले, एफआयआर घेयनात आनी असले सगळे मुद्दे आमी खूब पळयला। तशेंच अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन आनी हे सगळे मुद्दे एका एका कोन्याक कोपऱ्याक वचून आमी महिला काँग्रेस ह्या नात्यान सगळ्या महिलांका मेळटली, तेंच्या बरोबर डिस्कस करतली आनी हे मुद्दे आमी सरकारा विरुद्ध घेतली, फुडें भायर सरतली आनी रस्त्यार सुद्दां भायर सरपाची आमची तयारी आसा।